नमस्कार. धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराज यांच्या जयंतीनिमित्तान आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येता धैर्य गाथा, जी जातली 14 मे 2026 छत्रपती शिवाजी महाराज चौक याच्या जवळ माझ्या ऑफिसान आमच्या भायर प्रणांगणान हो कार्यक्रम आम्ही घडोवन हाडटा फक्त तुमच्या खातीर, कुडचडकारा खातीर. या कार्यक्रमाचे मेन उद्दिश्ट जावन आसा की आमी हांगा तलवारबाजी, लाठी काठी, तशेंच आमी शिवकालीन युद्ध कला आनी आगीचे खेळ म्हणल्यार उज्याचे खेळ हे तरेवार आमी जे म्हणटा की शक्ती आनी चपळटेचो संगम, तसोच शौर्य आनी धैर्य हेची जुगलबंदी हे या खेळातून आमी लोकां पर्यंत दाखोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता या कार्यक्रमाक जो धैर्य गाथा जो आमी कार्यक्रम तुमच्या मुखार घेवन येता तेजे खातीर तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावचे. कारण जशें तुमी जाणा आसतले, आमी छावा मुवी पळयल्लो फाटले काही दिसा पयलीं जो छावा मुवी रिलीज जालो तेका एक बरो प्रतिसाद लोकांनी दिल्लो. आनी त्या पिक्चराच्या माध्यमांतल्यान जे आमचे धर्मरक्षक जे आमी म्हणटा, जे आमच्या स्वराज्या खातीर लढलेले झटलेले, जे आमचे आमी जेंकां म्हणटा जे आमचे आदर्श आसा, जे आमचे दैवत्य आसा, म्हणजे जेंच्यांनी स्वराज्य राखून दवरल्या, मोगलां कडेन झगडले आनी ह्यो गोश्टी म्हणजे आमच्या प्राचीन काळान ज्यो गोश्टी आयज आमी एक मोठ्या उमेदीन आनी मोठ्या अभिमानान आमी हिंदू म्हणून आयज आमी हिंदू राष्ट्र म्हणून आमी ज्या देशान रावता, ज्या देशान आमचे कार्य करता, ज्या देशान आमी खाता पिता रावतात, सो हें आमकां कित्याक लागून आयज हे दीस आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. आनी असले हिरोचे म्हणजे आमी जे म्हणटा जे आमी हिरोय म्हणपाक शकना, पूण आमी आराध्य दैवत म्हणटा, आमी स्वराज्य दैवत म्हणटा, ज्या महान पुरुशांनी जेंच्यांनी आमकां हें स्वराज्य आमकां आयज अनुभवपाक दिलें, तांकां साजरो करपाचो हो एकमेव आमचे मुखार एक आमची ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आमकां हें आमचें भाग्य आसा अशें आमी समजता. आनी सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो फक्त इतकेच कारणां खातीर, कारण ह्यो काही गोश्टी ज्यो प्राचीन काळान ज्यो त्या काळान जे आमचे थोर महासंग्रामी म्हणटा, अशे महायोद्धा जे जावन गेले आनी आयज आमी त्यांचो वारसो मुखार चलयता, तेंच्या विचारांचेर, त्यांच्या बुद्धीन जे आयज स्वराज्य घडलां त्या बुद्धीचेर आमी चलोन मुखार वतात, तेंचे आदर्श घेवन मुखार वतात. ते त्या टायमाचेर ते लढाई कशे करताले, तांचो हावभाव कशे आशिल्लो, त्या टायमा वयली लढाई कशी आशिल्ल्यो, ह्यो गोश्टी खंय तरी लोकां पर्यंत पावपाक जाय, लोकांक ह्या बद्दल जागृती मेळपाक जाय. आयज आमी जेन्ना हिंदू राष्ट्र म्हणटा, जेन्ना आमी हिंदुत्वाचेर आमची कला जावं, आमची संस्कृती जावं, जेन्ना आमी जपून धरपाचो आमी जेन्ना विशय करतात, त्या विशयाच्या मुखार वचून म्हणजे आमी जे ह्यो गोश्टी करतात त्यो खंय तरी लोकां मुखार हाडपाक जाय आनी लोकांक त्यो कळपाक जाय. ह्या उद्देशान आमी महाराष्ट्रांतल्यान स्पेशली एक ग्रूप आमी तुमच्या मुखार आफयल्या, कारण तुमी हें अनुभवपाक लागून. सो ताजे खातीर हांव प्रत्येक कुडचडकारा कडेन मागतां, जे शिवप्रेमी आसतले, जे देशप्रेमी आसतले, जे राष्ट्रहिता खातीर खंय नाल्यार खंय डायरेक्टली इनडायरेक्टली कळत खंय तरी आपली भावना ह्या देशा खातीर हें करतात, पणाक लावता, नाल्यार त्या हेजे खातीर सदांच झडटा, तांचे खातीर एक बरो उत्साही आनी एक मोटिवेटींग असो हो इव्हेंट जातलो. ताजे खातीर हांव प्रत्येक कुडचडकारा कडेन मागतां, व्हडले नेणटे जाणटे सगळ्यां कडेन मागतां, एक कळकळीची विनंती करता की तुमी मुद्दामून ह्या कार्यक्रमाक मोठी उपस्थिती लावची आनी हो भरघोस असो प्रतिसाद तुमचो मेळचो, कारण ह्यो गोश्टी आमी फक्त तुमचे खातीर घेवन येतात आनी ताजे खातीर तुमचो प्रतिसाद हो तितकोच इम्पॉर्टंट आसा. हांव परत एकदां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान तुमचे कडेन मागतां की तुमी मुद्दामून ह्या कार्यक्रमाक तुमची हजेरी लावची आनी हेजी उमेद घेवची. धन्यवाद. आनी परत एकदां शौर्य, संस्कार आनी परंपरा हेजो एक अनुभवपाक तुमी मुद्दामून 14 मे 2026 सांजेच्या 5:30 वरांचेर छत्रपती शिवाजी महाराज चौक, तशेंच जे म्हाजें कार्यालय आसा, जे आमचें ऑफिस आसा, तेज्या प्रांगणान हांगा हो कार्यक्रम जातलो. सो मुजरत तुमी ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचे अशी तुमचे कडेन कळकळीची विनंती. धन्यवाद.